Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुझेर मुझी दिश लायता, कित्याक तू देवा मुझे कोटे. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लया आणि तुमचे मुखामोळ पडजळतले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदीस घालची ना. Psalm chapter 119 verse 116. तुवे बसयलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, मुझ्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिव नाका. Genesis chapter 22 verse 5. तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकराक सांगले, गाढवा सांगाता तुम्ही हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचोन सुती करता आनी उपरांत तुमचे सरशी फाटी येता. Genesis chapter 22 verse 11 and 12. तेन्ना परस्पराच्या दुतान सरगार तावन उलो मारून म्हळें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें, कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटी सरलो नाय. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. परस्पर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक परस्पर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातका बक्षिता आनी कष्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्याची दया करता, तसो परस्पर आपणा भियेतल्याची दया करता. Sirach chapter 2 verse 7. परस्परा भियेतल्यानो ताच्या काकुळतीचेर बरवस दवरा. तुम्ही पडाना जावच्या वांकडी वाट धरी नाकात.